गोगळ हावजिंग बोर्डात एका खुनाक लागून थळावी मस्जिद बंद केली। गोंय राज हज समितीचो अध्यक्ष उर्फान मुल्ला भाजप प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक हांकां मेळून मस्जिद परतून सुरू करपाची विनवणी केली। तांचो रोजा सुरू जातलो। आपूण मुख्यमंत्र्याकडेन उलयला आनी रोखडीच मस्जिद उक्ती जातली अशें आश्वासन दामू नायकान दिलां खंय। कांय दिसां आदीं घोगळ वाठारांत एका तरणाट्याचो खून जाल्लो। सुरो रोवून त्या तरणाट्याक जिवेशी मारिल्लो। ह्या प्रकरणात पुलिसांची खर चौकशी चालू आसा। चौकशेचो एक भाग म्हणून खून जाल्ली सुवात म्हळ्यार मस्जिद तात्पुरती सील केल्ली। ईद लागीं पाविल्ल्यान थळाव्यांक रोजा करपाक आडमेळी येवची न्ही म्हूण ही मस्जिद उक्ती करची अशी मागणी घेवन थळावे दामू नायका कडेन पावले। सगळ्यान पयलीं हें आयज 18-19 जालें आमी जे आसा ह्या प्रकारान जे आसा मदीं पडून वचून की लोकांची भावना आसा की फाल्यां जे आसा रमजान स्टार्ट जाता आनी जेन्ना रमजान फाल्यां स्टार्ट जाता हें म्हाजें कर्तव्य आसा एज अ भारतीय जनता पार्टीचो एक बारीक जो आसा कार्यकर्तो म्हाजे प्रश्न जे आसा म्हाजे गांवचे प्रश्न जे आसा आमचे नेता कडेन मांडपाचे आनी जेन्ना गांवांत ही ती मोठी जी आसा दुर्घटना जी आसा घडटा तेन्ना तुजें कर्तव्य जाता की तुवें जे आसा 2 स्टेप मुखार पावलो मारून जे आसा हेजे जे आसा दाखल जी आसा घेवपाची गरज आसा। सो दामू नायकान जे आसा इमिजिएटली गोंय राज्याचे माननीय मुखेलमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन उलयले आनी उलोवन जे आसा हेजो तोडगो काडपाचो जे आसा प्रयत्न केला। प्रश्न आसा की मर्डर जो जाला त्या मर्डर जावन जे आसा आतां मस्जिद जे आसा कोण चलयतलो। सो मस्जिद जे आसा चलयता आसतना आमी तांकां सांगलां की न्यूट्रल जे भुरगे आसा गांवचे एक 4 से 5 जाण आनी एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा जो मामलेदार आसा वो एडमिनिस्ट्रेटर जे आसा हेजे अंडर जे आसा एक 4 ते 5 भुरगे गांवचे जे आसा रमजान चलता म्हणून हेंचे खाला जे आसा ही कमिटी काडची मामलेदारान आनी मामलेदारान जे आसा कमिटी काडून जे आसा ही मस्जिद जे आसा चलोवची। सो जे फाल्यां जे आसा हेजो जो परिणाम आसा हे गांवचे लोकांचेर आनी केसीचेर जावपाक जायना। सगळे शेजारी मशीद माझी शेजाराक आसा हांगा हावजिंग बोर्ड एक जो विशय जो फाटल्या दिसांनी जालो 2 कमिटीक लागून ती झगडी जाली आनी त्या झगडेचे तांची चालूच आशिल्ल्यो ही कमिटी ती कमिटी आनी मागीर ही कमिटी बरोबर न्ही ती कमिटी न्ही हो भायलो हो भितरलो हें सगळें चालूच आशिल्लें। ते तातूंतल्यान मागीर ते मारामारी एक बाचाबाची मारामारी जाल्यो आनी एक दीस ताजो फटको जालो तो म्हणल्यार तो क्रिमिनल एक्टिविटी म्हणजे ते मर्डर जालो जो जावपाक जायना आशिल्लो। पवित्र अशें देवाचें घर आमी जें म्हणटात मशीद म्हणटात त्या जाग्याचेर असल्यो गजाली घडच्यो न्ही आनी त्या वेळाचेर तकली खरें म्हणल्यार त्या देवळान गेलो चर्चीन मशिदीन गेलो की तकली वेल्यान शांत आसता पीस म्हणटा पण थंय असो प्रकार घडले नंतर तो सगळ्या गोंयचो चर्चेचो विशय जालो आनी तातूंत मागीर ती सगळी प्रक्रिया सुरू जाली। आतां ते तांचें म्हणणें आसा की मशीद ओपन करपाक जाय कारण रमजान लागला रोजा सुरू जाता तांच्या भावने कडेन बी आमी सहमत आसा पण त्याच बरोबर जी प्रक्रिया आसा ती ताजो पुलिसांचो रिपोर्ट आसतलो ताजे नंतर ते दोनी ग्रूप आसा त्या ग्रुपान भितर शांतकाय आसपाक जाय दोगां भितर एक तर मातशें तरी कोऑर्डिनेशन जावन बाबा ही तुजी नाका म्हजी नाका हें तिसरें अशें कितें तरी जावन तें जर ओपन जावन जर सगळें जर लॉ एंड ऑर्डर जर सिस्टमॅटिकली जाता मशीद ती ओपन करून तांकां नमाज पडपाक लागून कोणाचें कांयच प्रॉब्लेम ना आनी त्या खातीर तांच्यांनी खंय खंय गेले म्हणजे पुलिसे कडेन गेले कलेक्टरा कडेन गेले आनी कोणा कडेन गेले थंय तांचो प्रश्न अजून सुटावो जावना तर ते शेजारी ह्या नात्यान म्हजे कडेन आयले की बाबा तूं मातशें लक्ष घाल मुळात हांव कांय लक्ष घालूं नाशिल्लें म्हणजे हांवें म्हटलें हो विशय म्हटलें ज्या जाग्याचेर मांडपाचो आसा तें मांडलो त्यानुसार हांवें काल स्वता मुख्यमंत्र्याकय तातूंत कल्पना केली कारण मुख्यमंत्री ह्या जो होम डिपार्टमेंटाचो चीफ म्हणटा मुख्यमंत्र्याकय सांगलें की तुज्या हातूंतल्यान एडमिनिस्ट्रेटीव प्रोसेस जो आसा तो फास्टन कर आनी त्याच बरोबर लॉ एंड ऑर्डर मेंटेन करपा लागून कलेक्टराकय सांगून दी ताजे ते फास्ट कर म्हणटा जाल्यार सुद्दां प्रशासनाक घाई करपाक शकना कारण ते सांगलें तांकां हांवें कारण ते मिन्यूट जावपाक जाय वेवस्थीत दोनी ग्रूप बसूंक जाय दुसरे तोडगे काडपाक जाय तातूंत भितर आनी कोण ताची जबाबदारी घेतलो ते जबाबदारीच्या अनुशंगान ते ओपन जातली। गोवा 365 खातीर रमेश नायक रावत, गौतमी गांवकर आनी वैष्णवी साळगांवकर।